नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परतून एकदां स्वागत। रामा काणकोणकर मारहाण प्रकरणात पोलिसांनी आतां सगळ्यांत निमणो जाची अपेक्षा आशिल्ली सूत्रधार कोण त्या सूत्रधाराक कथीत सूत्रधाराक अटक केल्या। कथीत अशा खातीर की तोच खरो सूत्रधार काय आनी कोण सूत्रधार हाची चवकशी सध्या सुरू जाल्या। जेन्ना रामा काणकोणकराचेर करंजाळे हांगा सगळ्यांनी मेळून हल्लो केलो कांय गुंडांनी, तेन्ना रामा काणकोणकर हो जगता काय मरता अशी परिस्थिती जाल्ली। रामा काणकोणकराक हॉस्पिटलांत व्हेलो, थंय ताचे उपचार जाले। रामा काणकोणकराक मारता आसतनाचो व्हिडिओ जेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी पळयलो तेन्ना लोकांचें रक्त खोवळ्ळें। हें कितें चल्लां गोंयांत? हो कसले तरेची ही गुंडागिरी चल्ल्या आनी पुलीस कितें करता? ही गुंडागिरीच्यो ज्यो कांय चर्चा ही खूब तेंपा सावन सुरू आसा, पूण ह्या गुंडांचेर कारवाय कित्याक जायना असो एक प्रश्न विचारताले। आनी रामा काणकोणकराचेर हल्ल्या उपरांत ही चर्चा रागात व्यक्त जावपाक लागली। हे चर्चेचो सूर बदललो आनी लोक म्हणपाक लागले की आतां खूब जालें, कितें तरी जावपाक जाय। उपरांत पोलीस सावध जाले, धरपकड आपले पद्दतीन सुरू जाली आनी पुलिसांनी पयल्याच दिसा सांज मेरेन रात मेरेन 5 जाणांक धरले। तातूंतलो जो सूत्रधार जाका म्हणटाले तोवूय मागीर आपल्या आनी एका साथीदारा सयत शरण आयलो। हे धरले म्हणटा, पण खुबशे जाणांचें म्हणणें आसा की तो सरेंडर जालो म्हणून, जें कितें आसा तें। आनी हे जे धरिल्ले सगळे एक 5 ते 7 लोक, तातले कांय जाणांनी ज्या मनशाचें ज्या आपल्या लिडराचें गँगस्टराचें नांव सांगलें तें नांव आशिल्लें झॅनिटो कार्दोज। पुलीस सक्रीय जाले। पुलिसांनी झॅनिटोक उपरांत पणजेच्या एका हॉटेलांतल्यान अटक केली। झॅनिटो कार्दोजाच्यो कांय ज्यो गजाली आसा, म्हणजे ताचें नांव पणजी, मेर्शी, सांताक्रूज, पर्वरी ह्या सगळ्या एरियेंत आनी कोस्टल बेल्ट हे हालींच्या तेंपार खूब मोठ्या प्रमाणांत आयकूं येताले। झॅनिटो कार्दोजाच्यो कारनामे, झॅनिटो कार्दोजाची दहशत आनी ज्या पद्दतीन तो सगळे ते आपले वेव्हार चलयतालो ताची चर्चा ही सगळे कडेन आशिल्ली। रामा काणकोणकर आनी झॅनिटो हांची वैयक्तीक दुश्मनी आसा अशें एक चित्र निर्माण करपाचे कांय लोक प्रयत्न करता, पूण तें चित्र सारकें न्हय अशें जे एक्टिविस्ट जे रामाक न्याय मागता तांचें म्हणणें आसा। रामा काणकोणकर हो जे कारबार चलिल्ले निसर्गाचेर हवळ हाडपाक, पर्यावरणाचेर हवळ हाडपाक आनी कायदे सगळे धाव्याचेर बसून जे कांय प्रोजेक्ट येताले तांचो विरोध करपाक रामा उबो रावतालो। आनी त्या रागांतल्यान रामाचेर हल्लो जाला ह्या विशीं कोणाच्याच मनांत तसो दुबाव ना। आनी हो हल्लो करपी, हो सुपारी घेवपी, हो खंडणी तातूंतल्यान मागीर वसूल करपी असो एक नामचीन गँगस्टर अशी ताचे नांवाची चर्चा सगळी आसा आनी आसताली पयलीं सुद्दां। आतां ताका अरेस्ट केल्या उपरांत रामाचेर हल्लो हो खंयच्या कारणान जाला हाचो शोध लावपाची जबाबदारी, जापसालदारकी ही आतां पुलिसांची आसा। खुबशा लोकांचें म्हणणें अशें की झॅनिटो हो एका राजकारण्या खातीर काम करतालो आनी करता। फाटल्या कितल्याशाच तेंपा सावन तो त्या राजकारण्याचे वेव्हार पळयता, राजकारण्याचे जे प्रकल्प बाकीचे हेर कडेन चलता ताजी नजर दवरुपाक आनी ताजे सगळे एक वेवस्थापन किंवा बाकीचे सगळे गजाली करपाचें काम हो रामा सारको मनीस जेन्ना आवाज करता ताजो आवाज दामपाचें काम हे अशे लोक करतात। हें आजची आनी कालची गजाल न्ही, हें खूब तेंपा सावन चालू आसा। पुलिसांक तें खबर आसा, राजकारण्यांकूय तें खबर आसा, सगळ्यांक तें खबर आसा, पूण कारवाय करपाची हिम्मत आनी कारवाय करपाची इत्सा कोणूच दाखयना। सत्ताधारी लोक हे सगळ्या हातून आसा अशें म्हणपाचो आमचो हेतू ना, उद्देश ना, पण सत्ताधारी लोक जर जाय जाल्यार हें थांबोवपाक शकताले।
पण ते कोणेच थांबयले ना. जो तो आपली सोय आणि आपले एक कम्फर्टेबिलिटी पळयता आणि हे चलपाक दिता. रामाचेर हल्लो जर जावं नाशिल्लो जाल्यार हे आनी कांय तेंप अशेंच चलपाचें आनी जे आज जेलीन गेल्या ते छाती फुडें काडून चलपाचें. पूण हे प्रकरणा उपरांत सगळेच डिफेन्साचेर गेल्या. सगळ्यांनीच एक पावल फाटल्यान मारपाचो पवित्रो घेतला. तातूंत सरकार आसा, तातूंत पुलीस आसा आनी जांच्या नांवाची चर्चा आसा ते राजकारणी आसा. ही परिस्थिती गोंयाचेर कित्याक येता आनी कित्याक आयली? पुलिसांनी जर वेळार आपलें जर सारकें काम केल्लें जाल्यार ही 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 आजची अवस्था केन्नाच उपरासची नाशिल्ली. पुलीस केन्ना केन्ना कारवाय न करपाची खूब कारणां आसता. पुलिसांचेर दबाव आसता. तातूंत हो दबाव हो प्रामुख्यान राजकारण्याचो आसता. आतां ज्यांनी वापरलो त्याने कशे तरेन दबाव हाडलो हो आतां तपासांतल्यान आनी चवकशींतल्यान कळटलेंच. पण रामा काणकोणकाराक ज्या परिस्थितीन ज्या पद्दतीन मारहाण जाल्या हाचोच अर्थ असो जाता की रामा खातीर कांय जाण म्हणजे कोण तरी इतलो दुखावला की ताचें एक तर नुकसान जालां किंवा ताजो इगो हर्ट जाला. रामा हो जेन्ना अशे तरेचे विरोध करपाक वतालो, रामाचेर हल्ले खूब वेळा जाल्या, पूण रामा आपलें काम करत रावलो. आपल्या जिवाचो धोको पत्करून रामान हें सगळें केलें. राजकारणी किंवा राजकर्ते किंवा गँगस्टर हांकां काळीज ना आसता अशें म्हणटा. जांचे स्वार्थ लिपिल्ले आसता, जांकां स्वार्थ सादोवपाचो आसता, ते खंयच्याय लेवलाक वचून आपले स्वार्थ सादयता. तातूंत एखाद्या रामा सारक्याचो बळी गेलो म्हूण तांचें कांय वचना. गुंड गँगस्टर हे पयशा खातीर काम करता, तांचें कांय वचना. तांकां एखाद्या मनशाक मारप आनी एका बकऱ्याक कापप, एका कोंब्याक कापप हातूंत व्हडलोसो तांकां फरक दिसना. ते आपलें काम पयशां खातीर करता. पुलिसांनी चिंतपाक जाय हें चलपाक दिवपाचें काय चलपाक दिवपाचें ना. झेनिटोन जेन्ना आदेश दिलो आसतलो त्या आदेशा शिवाय काय ते बारकेले जे गुंड आसा ते काय हें करपाक शकना. आतां खरेंच जर दिला जाल्यार तो कित्या खातीर दिल्लो हें पळोवपाची जबाबदारी पुलिसांची. पुलीस येवपी दिसांनी सत्य जनते मुखार हाडटले अशी आस्त आसा. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी अशेंच विधान केलां. ताणें म्हणलां की आमी कोणाकच स्पेर करचे ना. आमी कोणाक जे हातूंत गुन्हेगार आसा, जे हांगा दोशी आसा तांकां आमी सोडचे ना. जर अशीच परिस्थिती जर तांणी सांगल्या तशीच जर फुडें गेली जाल्यार येवपी कांय दिसान फक्त ह्या प्रकरणांतलेच आरोपी न्हय जाल्यार गोंयभरांत जे कांय गँग्स सक्रीय आसा त्या गँगाची मोठ्या प्रमाणांत धरपकड जावपाक जाय. पुलीस ती करतले काय कितें? गुंड फक्त सांताक्रुजांतच आसा अशें ना. गुंडाचे टोळयो सांताक्रुजांत आनीकय आसा. मेर्शेती कांय टोळयो सक्रीय आसा. पर्वरीत तर कितल्योश्योच टोळयो आसा. बाकीच्या आडेकडेच्या कोस्टल बेल्टांत टोळयो वावरतात आनी हेर कडेनय अश्यो टोळयो आपलें काम करतात. तांचें काम बेजिकली आतांच्या तेंपार ह्यो खंडणी वसूल करप, लोकांक धमकावप, जर कोणी खंय आड येता जाल्यार ताका कडेक काडप, ते काडटा आसतना कोणाकय मार बडव करप, प्रसंगी एखाद्याक ताच्या जिवाचे हाजेर धमकी दिवप की जर तूं फाटीं सरलो जाल्यार तुका आमी मारून उडयतले. ही परिस्थिती जर येवंक जायना, गुंडांचें जर मनोबल वाडूंक जायना जाल्यार सरकाराची जबाबदारी आसा की आतां खंय तरी आपलें मेटल दाखोवपाची. आमी गुंडाच्या विरोधात उबे रावले, जशें रवी नायकान त्या वेळार दाखयले. आमी उल्लेख करता परत परत खूबदां. तशें आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दाखोवचें पडटलें की वी आर नॉट पार्ट ऑफ इट. गव्हर्मेंट ह्या सगळ्याचे भाग जावपाक पळयना किंवा भाग ना केन्नाच. आनी ते जर दाखोवपाचें आसा जाल्यार ह्या सगळ्या प्रकरणांत जो इनवॉल्व आसा तो मागीर सरकारांतलो एखादो उच्च पदस्थ आसूंक शकता, कोणी आसूं शकता. जर ताका जर ताज्या स्टेटमेंटा प्रमाणे जर ताका फाल्यां जर त्या मनशाचेर कारवाय जाली जाल्यार म्हाका दिसता की सरकाराचे बद्दल लोकांचो जो विश्वास आसा तो वाडटलो.
सध्या लोक सरकाराचेर आनी पोलीस यंत्रणेचेर विश्वास दवरपाच्या परिस्थितीन ना. लोक म्हणटा की हें प्रकरण शेवटाक कांय जावचें ना, हें प्रकरण पोक जातलें. ही सादारण सर्वसामान्य मनशाची प्रतिक्रिया. पूण तें फट ठरोवपा खातीर सरकारान आतां दाखोवचें पडटलें की आमी प्रसंगी खंयचे लेवलाचेर वचून, खंयी वचून, खंयच्याय हाचेर वचून आमी कठोर कारवाय करपाक शकता आनी तें कृतींतल्यान दिसचें पडटलें. तें फक्त सांगून जावचें ना, स्टेटमेंट करून कांयच जावचें ना, तें दिसचें पडटलें. सिजराची बायल फक्त सुंदर आसून जायना खंय, ती सुंदर आसची पडटा आनी दिसची पडटा अशी एक म्हण आसा फेमस. तशेंच सरकार हें कृतीशील आसा हें जर दिसतलें जाल्यार ताणें कृतीशीलता दाखोवची पडटली. आनी ह्या प्रकरणांत तर दाखोवचीच पडटली, कारण लोक चाळवल्या, लोकांच्यो भावना खूब उचांबळून आयल्या, लोक खूब तासल्या आनी लोक खंय तरी एक मनाची खतखत लोकांची ही वेगवेगळ्या पद्दतीन आतां भायर येवपाक लागल्या. सरकारान त्या पयलींच लोकांची ही मनस्थिती समजून पुलिशेक सगळे तरेचे अधिकार दिवपाक जाय आनी खास करून जे लोकल पोलीस ऑफिसर आसा, जांकां गोंय बरे तरेन खबर आसा, जांकां एरियाज खबर आसा, जांकां गुंडागिरी ही खबर आसा, अशा पोलीस अधिकाऱ्यांचेर विश्वास सरकारान दाखोवचो पडटलो. फक्त IPS किंवा दिल्लीच्यान आयिल्ले जे अधिकारी आसा ते वायट आसता अशें आमी म्हणना, पण थोडीशी प्रादेशीक परिस्थिती ही लोकल पोलीस अधिकारी चड बरे तरेन समजूंक शकता. तांचेर विश्वास दाखोवपाक जाय आनी तांचे जे इंटेल आसा किंवा तांची जी म्हायती आसा ती घेवन कारवाय करची पडटली. जाल्यारच ती कारवाय सक्सेसफूल जातली आनी लोकां मुखार सरकाराचो एक चेहरो, पॉझिटिव्ह चेहरो लोकां मुखार येवपाक शक्य जातलें. ही एक संदी आसा सरकारान ती जरूर घेवपाक जाय. आमी हांगा थांबता. हो जो एपिसोड तुमकां जर आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. आम्ही तुमच्या कमेंटाची वाट पळयता. तुम्ही कमेंट बॉक्सान तुमचे कमेंटही नोंदया. नमस्कार.